नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिता कुंकळकार। आयच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं पळोवयात आयच्यो हेडलायन्स। पदवीधर पुलिसांक सेवेत दितले बढती। वाळपय पुलीस हवालदार युनिट प्रशिक्षण केंद्राच्या 49व्या दीक्षांत सुवाळ्यात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे आश्वासन। शिक्षण अर्धवट सोडपी तरणाट्यांक मेळटली भायल्यान शिक्षण घेवपाची संद, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत। बोड्ड्या दिवचले लोकवस्तीत पट्टेरी वाघाचो वावर। लोकांमदी पातळा भय। वाघाचो करचो बंदोबस्त, थळाव्यांची मागणी। संजीवनीच्या प्रशासकाक दिवू नाकात मुजतवाड। ऊस उत्पादक शेतकारांचे मंत्र्याक पत्र। उत्तर प्रदेशातल्या कासगंज जिल्ह्यात धपको दिवपी घडणूक। प्रवाशाक घेऊन वचपी ट्रॅक्टर ट्रॉली सयत तळ्यात पडिल्ल्यान वट्ट 22 जाणांक मरण। चालकाचे ट्रॅक्टरावयले नियंत्रण सुटिल्ल्यान घडलो अपघात। गांवचे प्रश्न सुटना तो मेरेन मायनिंगेक विरोध आसतलो कायम। मुळगांवच्या लोकांनी ग्रामसभेत मांडली भूमिका। आता पळयात खबरो विस्तारांत। यान फुडें पदवीधर, पदव्युत्तर हेर अभ्यासक्रमात उच्च शिक्षण घेतिल्ल्या पुलिसांक सेवेत बढती दितले, अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिले। वाळपय पुलीस प्रशिक्षण केंद्रात जाल्ल्या पुलिसांच्या 49व्या दीक्षांत सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले। वाळपय पुलीस प्रशिक्षण केंद्रात 125 बायलां जाल्यार 174 दादले तशेंच दिल्ली पुलीस अकादमींतल्यान प्रशिक्षण घेतिल्ले 473 पुलीस हवालदार आता सेवेत रुजू जातले। लॉ ग्रॅज्युएट, इंजिनियर ग्रॅज्युएट्स हे सुद्धा पुलीस भरती जाल्यात। म्हाका सांगपाक खूब खोस पडटा की काळांतरान तुमचे सगळ्यांचे प्रमोशन आमी जशें म्हणटा की ASI, PSI आनी इन फ्युचर PI जे DYSP, ISP पर्यंत सुद्धा तुमच्यातले भुरगे ह्या लेवला पर्यंत पावतले। फुडल्या 35 वर्सांतल्यान म्हणजे ASI, PSI, PI, DYSP, CSP ह्या लेवलाचेर आणि थोड्या जाण तर पुढे वचून IPS जातले। आणि ह्या सगळ्या पुराय प्रवासा खातीर तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा। ज्यांचे क्वॉलिफिकेशन्स कमी आसा तांकां क्वॉलिफिकेशन्स आपले वाडोवपा खातीर खूब संदी आसा। खूब जाण पुलीस म्हणजे आपले क्वॉलिफिकेशन्स इन फ्युचर वाडोवन परत एक तर प्रमोशनाक तर फुडें पावल्यात, पण प्रमोशनाच्या बरोबरी रुटीन जेवढी भरती आसतली, PSI आसतले, PI आसतले। Sir, today 299 recruits of the 41st batch of the workers, which include 174 males and 125 females who have completed their 10 months district training on. In fact, they reported to the TPS on 15 March 2023. शिक्षण अर्धवट सोडून कामाक वचपी तरणाट्यांक भायल्यान शिक्षण घेवपाची संद उपलब्ध करून दितले, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले। गोंयच्या दर एका घरांत एकलो तरी पदवीधर आसपाकूच जाय, ते नदरेन सरकार वावुरतले। भविष्यात गोंय विद्यापीठात लेगीत अशे तरेचो अभ्यासक्रम सुरू करपाचो आपलो विचार आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। हरवळे पंचायतीच्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयतालो। इग्नोचो आमचो स्केप सूर्यनारायणन म्हणून आहा ताका धाडून दिता। ताका धाडून कित्याक दिता? प्रत्येक घरान ग्रॅज्युएट भुरगो आसचो हें म्हजें स्वप्न आहा। हांव पयर तेंच्या इग्नोच्या हेका गेल्लो तेंच्या दिक्षांत समारंभाक। आतां जे भुरगे कामाक वता 12वी शिकला ताका जर फुडें शिकतलो जाल्यार कॉलेजीक वचूंक जायना, म्हळ्यार तेणी एक्सटर्नल एडमिशन घेवं येता। आनी एक्सटर्नल एडमिशन घेवन आपली एग्जाम दिल्या उपरांत तुमी एग्जाम ती पासूय जावं येता। खूब भुरगे जाता वर्साक जवळपास ना म्हटलें जाल्यार गोंयांतले अशे एक 8-10 हजार भुरगे बसता। तितून सपोज कोण आतां 12वी शिकला, कोण ग्रॅज्युएट शिकला, तेजेर पोस्ट ग्रॅज्युएट शिकवाय आसा।
त्याची जे बरेचशे भुरगे आमी 12वी शिकून 10वी शिकून वेगवेगळ्या कामाक वता तांच्यांनी आपले ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करचें. आता थोड्याच फुडल्या शेनवारा आयतारा सुद्दां तो मिटींग ऑर्गनायज करतो. जाका इंट्रस्ट आसा त्या सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या रितसर ऍडमिशन करून आपले फुडले पुराय शिक्षण ग्रॅज्युएशन पर्यंतचे शिक्षण पुराय करचें. हाच्या खातीर कोण जर 10वी जाल्यार तर 12वी खातीरय बी आमी गोवा बोर्डाच्या वतीन एक्सटर्नल बसयता. त्या एक्सटर्नल बसी आपलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करचें. आज आपल्याक कदाचित पिवनाची नोकरी आहा, फाल्यां आपल्याक एलडीसीची नोकरी मेळटली, फाल्यां एलडीसीची नोकरी आहा. तूच जर आमी म्हणटा की तेज्या फुडल्या बऱ्या ग्रॅज्युएशनच्या नोकरेक पास जालो तर तेज्या फुडली नोकरी मेळटली. हे प्रत्येकाच्या टॅलंटाचेर डिपेंड आसा. कोण म्हणजे त्या खातीर म्हणटा कोण जर आज ह्युमन रिसोर्सात आमचो सेक्युरिटी म्हणून आनी 12वी शिकला, फाल्यां सकाळी तो बऱ्या एग्जामीक बसलो ताका तेज्या फुडली नोकरी मेळूं शकता. शिकप हें काम सातत्यान कंटिन्युअस आसपाक जाय. दिवचल शहरातल्या बोड्डे वाठारांत लोकवस्ती लागीं पट्टेरी वाघाचो वावर आशिल्ल्याची म्हायती आसा. गोठण वाठारांत भर रस्त्याचेर कांय जाणांक ह्या वाघाचें दर्शनय जालां अशें कळटा. वाघाच्या वावराक लागून लोकांमदीं भंय पातळ्ळा. ह्या वाघाचो बंदोबस्त करपा खातीर रान खात्यान पावलां उखलची अशी मागणी लोकांनी केल्या. पयलीं हांगासर विकी म्हणून जो आमच्या हांगालो नायक नगरान भुरगो आसा तो कामा निमत गेल्लो हेवटेंतल्यान. दनपारच्या टायमार भर दिवसा हांगासर वाघ पट्टेरी वाघ अशें तेजें म्हणणें आसा. परत परत विचारलें ताका पट्टे आसा अशें तेणी म्हटलें. तो तेवटेंतल्यान त्या भाटांतल्यान तो ह्या वटेंतल्यान असो सरलो. ताका इतके अर्दे कमरे पासून ते शेपडे पर्यंत ताका ते अर्दो भाग दिसलो आनी तो ते पळोवनूच सोमतें तेणी पळ काडलो परत. आनी घरा कडेन आमच्या येवन तेणी कळयलें की अशें अशें जालां. तेच्या नंतर हांव मागीर फाटल्यान मागीर तेज्या वापुरान मागीर वयल्या वटेंतल्यान बी पळोवपाक गेल्लो म्हणजे अशें कितें पयसल्यान दिसता जाल्यार. पण अशें कितें कांय दिसूंक ना. तेच्या नंतर आमी अशें चिंतलें की तेजें कितें जर टायगर आसा जाल्यार कितें ड्रॉपिंग्स आसतले हो खंय तरी तो जर हांगा कितें येता वयता अशें आसूं शकता. कारण ह्या भाटान आनी हेवटेन चडशे गवेरेड्याचो वावर आसा आनी त्या गवेरेड्यांक लागून सुद्दां वाघ येवं शकता. नाकारपाक शकना कारण गवेरेडे थंयच्यान हांगा येवं शकता जाल्यार वाघ सुद्दां येवं शकता अशें शक्यता आसा. तेन्ना जो पर्यंत कितें तेजे एविडेंस मेळना तो पर्यंतूय आमी कांय म्हणूं शकना. पूण ड्रॉपिंग तशेंच झाडाक जे मार्कींग आसता तेजे खरवडलेले बी अशें पळोवपाचें आतां आमी एक मोहीम हाती धरपाक ठरयलेली आसा. सो आमच्या वॉलंटियरान आमी तांकां घेवन तें जंगल जें आसा ते जंगलान खंय तरी जर तेजे ड्रॉपिंग्स बी कितें दिसता जाल्यार किंवा तेजे मार्कींग कित्याक हांगासर पग माग मेळपाक खूब डिफिकल्ट आसा. कारण हे सगळे हार्ड सरफेस आसा. अशें कितें हांगासर चिकल असो कांय ना आनी पाणी तेवटेनूय आसा आनी हेवटेनूय आसा म्हणल्यार ते व्हाळ आसा आनी तेतून कितें पगमाग येवपा सारके कांय चान्सीस ना. तशेंच हांव एक मागता की हांगासरल्यान तेजे वावर हे आतां तेजें म्हणणें त्या भुरग्याचें म्हणणें हेज्या पयलीं सुद्दां अशेंच ह्याच वाटेंतल्यान परत क्रॉस जाताना एक 15-20 दीस पयलीं दिसलेलो कोणाक तरी अशें तेजें म्हणणें आसा. सो हांव मागता की डिपार्टमेंटान हांगासर खंय तरी कॅमेरा ट्रॅप लावपाचें जेतूंतल्यान जर अशें कितें बिबटो आसा की वाघ आसा हें कळपाक बरें पडटलें. दिवचल तालुक्यातल्या वेगवेगळ्या वाठारात बिबट्यांचो वावर वाडलो असतानाच आता दिवचल शहरातल्या बोड्डे वाठारात पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याची माहिती मुखार आयल्या. पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याचे म्हायतीक लागून बोड्डे वाठारात सध्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. मेळिल्ले खबरे प्रमाण 2 दिसां पयलीं हो पट्टेरी वाघ गोठण बोड्डे वाठारात भर रस्त्याचेर दनपारच्या वेळार उबो आशिल्लो अशें कळटा. ह्या पट्टेरी वाघाक रस्त्याचेर उबो आशिल्ल्याचे एका तरणाट्यान पळयला अशेंय कळटा. मजगती हे विशीं प्राणी मित्र अमृत सिंग हांचे कडेन संपर्क केलो तेन्ना ताणें ही म्हायती मेळटकीच आपणे वाठारांतल्या रानांत माग घेवपाचो यत्न केलो. मात पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याच्यो खाणाखुणा अजून तरी मेळूंक ना अशें ताणें सांगलां. मात ह्या वाठारांत पट्टेरी वाघ आसपाची शक्यताय तांणी न्हयकारूंक ना. कांय वर्सां पयलीं एक पट्टेरी वाघ बोड्डे वाठारांत भोंवतालो अशें कळटा. रान खात्यान ह्या प्रकाराची गंभीरतायेन दखल घेवन ह्या वाठारांत सांपळो लावचो नाजाल्यार कॅमेरा लावन पट्टेरी वाघ आसा काय ना
त्या विशीं लोकां मदीं निर्माण जाल्लो भंय पयस करचो अशी लोकांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. संजीवनी साखर कारखान्याचो प्रशासक सतेज कामतीक सेवा मुजतवाड दिवपाक ऊस उत्पादक शेतकारांनी खर विरोध केला. हे विशीं शेतकारांनी मंत्री रवी नायकाक पत्र बरोवन प्रशासक सतेज कामतीक सेवा मुजतवाड दिवची न्हय म्हणून मागणी केल्या. कामतीन ऊस उत्पादक संघटनेक केन्नाच सहकार्य करूंक नाशिल्ल्याचें तांणी पत्रांत म्हणलां. ॲडमिनिस्ट्रेटर सतेज कामत हो ह्या म्हयन्याक रिटायर जाता तेन्ना तेजो प्रयत्न चालू आसा की परत आपल्याक वाडोवन दिवचो म्हणून. तर आमचो तेका ठाम विरोध आसा. विरोध कित्या खातीर करता हें सांग तुमकां. विरोध म्हटल्यार तो जेन्ना येयलो हांगासर तेन्ना तेणी संघटनेच्या कमिटीन जेन्ना मिटींग जाता ती मिटींग तेणी केन्नाच प्रेजेंट करूंक ना. आनी हेज्यान पयलीं जे एडमिनिस्ट्रेटर येयले ते आमच्या संघटने बरोबर काम करताले, तांकां कॉर्पोरेशन दिताले आनी आमकांय ते कॉर्पोरेशन दिताले. त्या हितून आमी एकमेकाक सहाय्य करूं अशें करून आमी चलताले. आनी हो एडमिनिस्ट्रेटर येयलो तेन्ना तेणी सामकेंच आमकां म्हणजे एक संघटना म्हणजे एक काडीची किंमत ना अशें करून तेणी आमकां हें दवरलें. म्हणजे तेका मेळपाचो जाल्यार आमी अपॉयंटमेंट घेवन तेजे पीएक सांगून अपॉयंटमेंट घेवन आमकां भितर अपॉयंटमेंट घेवची पडटाली. ही शेतकऱ्यांची परिस्थिती येयली. आमी वगीर रावले कित्याक एडमिनिस्ट्रेटर म्हणटकूर तेंचें चलता म्हणटकूर आमी फुडें आमचे संजीवनी एकदांची स्टार्ट जावपाक जाय ह्या नात्यान आमी प्रयत्न चालू केले. तेकाय सांगलें. आमची 2 म्हयने मिटींग जाताली ते मिटींगेक केन्नाच तो येवनासलो. जे आमचे मिटींगे जाताले कितें ठरतालें ते आमी तेका सांगताले. ते वयर वचून तेणी हाडूंक जाय ते करिनासले. जे पयलीं एडमिनिस्ट्रेटर येयल्ले ते आमी मिटींगेक आपयले की ते येताले आनी ते आमी कितें आमी बरोवन दिलें की ते आमी पणजे व्हरून दिले. ते मागीर आमकां अपॉयंटमेंट घेतकूच थंय व्हरून मिनिस्टरा कडेन कोऑपरेट मिनिस्टरा कडेन सीएमा कडेन व्हरून मिटींग घेताले आनी कितें तरी तेजें आन्सर मेळटालें आमकां. पूण हो येयल्ल्याक सगळ्यात नेगेटीव पॉयंट. आमी संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचेर उलयता. जे संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचो प्रशासक आसा सतेज कामत हेका मुदतवाड दिवची न्हू अशी ऊस उत्पादक संघटनेची मागणी केल्या. ऊस उत्पादक संघटनेचे अध्यक्ष आसा राजेंद्र देसाय आनी त्यांचे पदाधिकारी आसा त्यांनी मागणी केल्या की संजीवनी जो साखर कारखाना प्रशासक म्हणून आसा त्यांनी शेतकऱ्यांच्या भल्यासाठी कांयच केली ना. उलट शेतकऱ्यांची त्यांनी दिशाभूल केल्ली आसा. ज्या जाग्यार संजीवनी साखर कारखान्याक ऊस लावपाक जाय आसलो त्या जाग्यार त्यांनी सगळी भाजी लागवड केल्ली आसा आनी थंयची कामगारांक त्यांनी भाजी लागवडीन घातलेली आसा. त्या जाग्यार जर ऊस लावन शेतकऱ्यांक जर प्रोत्साहन दिल्लें की तुमी ऊस सोडनाका, तुमी शेतकरी सगळे ऊस करा अशें म्हणून जर प्रोत्साहन दिल्लें जाल्यार तो ऊस आयज हांगा वाडपाची शक्यता आसली अशी तेंची म्हणणी आसा. जो संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचो प्रशासक आसा तो शेतकऱ्यां खातीर आजून पर्यंत तर वावरलो ना. जे तेका प्रशासकीय कार्यालयांतल्यान जे येता कृषी खात्यांतल्यान जे तेका शेतकऱ्यां खातीर कितें करपाचें येता जाल्यार तो कांयच करिना अशें तेंचें म्हणणें आसा. तेन्ना ऊस उत्पादक संघटनेचें अशें म्हणणें आसा की तेका मुदतवाड दिवपाक आमचो ठाम विरोध आसतलो आनी तेका जर मुदतवाड दिली जाल्यार आमी कितें म्हणटा ते मुखार निर्णय घेतले. गोमंतक टीव्ही खातीर संजीवनी साखर कारखान्यांतल्यान एकनाथ खेडेकर. उत्तर प्रदेशातल्या कासगंज जिल्ह्यात धपको दिवपी घडणूक घडल्या. प्रवाशांक घेवन वचपी एक ट्रॅक्टर ट्रॉली सयत तळ्यांत पडिल्ल्यान वट्ट 22 जाणांक मरण आयलें. हातूंत बायलां तशेंच ल्हान भुरग्यांचोय आस्पाव आसा. ह्या ट्रॅक्टरात 40 जाण बशिल्ले. तातूंतले जायते जाण जखमी जाल्यात. तांकां उपचारा खातीर लागसारच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. चालकाचे ट्रॅक्टरा वयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान रस्त्याचे कुशीक वचून तो तळ्यांत पडलो. हे लोक मागीर पुनवेक कासगंजांतल्या कागदगंज घाटाचेर ट्रॅक्टर टॉरींतल्यान गंगेत न्हावपा खातीर वतना दियावगंज पिटायली मार्गावयल्या गंधर्व गांवा लागसार हो अपघात घडलो. और कितने सर घायल कितने लोग हैं? क्या कारण रहा? घायल और कितने लोग हैं? जैसा मैंने बताया 22 लोग अभी घायल हैं. 22 लोगों की मृत्यु हुई है. 3 लोग को आईडी ऊपर करो. उनको
उनको अलीगढ़ रेफर किया गया है। 10 के आसपास लोग जो हैं उनको उपचार किया गया, जिसमें से 7 लोग अभी कासगंज के जिला चिकित्सालय में भर्ती हैं, उनका उपचार करते हैं। सर घटना कैसे हुई सर? ये घटना कैसे हुई है? क्या कारण रहा सर? हादसे का कारण यही है कि जो ट्रॉली थी वो पलट गई और जी। पलट के पोखरे में गिरी है। जो आप पोखरा यहाँ पर देख रहे हैं, जी। पोखरे का पानी दलदला है और जो महिलाएं थी और बच्चे हैं वो जो ट्रॉली पलटने के कारण उसके दबाव से बाहर नहीं निकल पाए और उनकी मृत्यु। ये ट्रैक्टर इधर से आ रहा था, अलीगंज साइड से आ रहा था, पटियाली कादरगंज गंगा स्नान के लिए जा रहा। बताया जा रहा है कि मुंडन कराने जा रहे थे, उसमें महिलाएं ज्यादा थी। कहाँ जा रहे थे? ये कादरगंज जा रहे थे गंगा स्नान करने के लिए, बताया गया। तो हमें फोन गया, ऐसे यहाँ चीप का तो निकल रहे थे, तो यहाँ से हमने देखा सभी लोग, पुलिस वाले भी आ गए, तो पब्लिक लोग तब टाली उसमें पानी में उल्टी पड़ी हुई थी, उसमें महिलाएं ज्यादा दबी हुई थी, तो उसको हटाया गया। तब निकाला तो 17 डेड बॉडी हम लोगों ने निकाल के बाहर रखी थी, और उसके बाद कुछ थे वो प्राइवेट डॉक्टरों के पास भेज दिए, उससे फिर पटियाली भेजे गए, सब जगह भेजे। फिर अभी लगभग बताया जा रहा है 22 के आसपास हो चुके हैं। यहाँ पर जब ट्रॉली ये पलटी गई है, यहाँ से चीख पुकार की आवाज आई, तो यहाँ पर हमारा एक स्थान है, यहाँ स्थान है, पीपल महाराज है, गड़ैया महाराज बोलते हैं इनको। वहाँ पर हम सेवा कर रहे थे, अपना भजन कर रहे थे, तो हमको आवाज आई, तो वहाँ हमने जब देखा उनकी आवाज इधर से आ रही है, हम भाग के गए तो यहाँ देखा ट्राली खड्डे में जा चुकी थी। उसके आप लोगों के साथ फिर क्या हुआ? उसके टायर ऊपर से यहाँ चील पुकार की आवाज लगी हुई थी कि बचाओ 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 बचाओ। तो हम लोग अंदर घुसे, उसमें देखा ट्राली हाथों से उठाई गई है। तो वहाँ जब मौतें, उसमें से लड़के बच्चे और बच्चे छोटे छोटे बच्चे भी थे और महिलाएं भी थी, उनको जब निकाला गया है तो हमारे शरीर खुद कांपने लग गए कि हमको क्या करना चाहिए, ये क्या हो गया है नहीं। और घटना घटते हुए निकालते गए, कुछ लोग ट्राली को उठा लिया हाथों से, और हमारे यहाँ की जो पुलिस डिपार्टमेंट जो है उन लोगों ने भी सुना है, तो वो भी एकदम घटना स्थल पर आए हैं, उन्हें भी हेल्प की है। हेल्प करने के बाद घुसे हैं खड्डे में, ट्राली उठवाई है साथ में, और हम लोग हैं जैसे मान लीजिए हो गई 20-22 मौतें हो गई हैं साहब। मुळगाव पंचायतीच्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत परत एक फावट मायनीचो विशय चर्चेक आयलो। गांवचे प्रश्न सुटना तो मेरेन मायनिंगेक आमचो विरोध कायम आसतलो अशी भूमिका लोकांनी घेतली। तशेंच हेर विशयाचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली, पूण ग्रामसभेक लोकांचो उणो प्रतिसाद आशिल्लो। जी ग्रामसभा, ग्रामसभेन जे आमी मायनी संबंधी जे आमचे आमदारान जो प्रश्न विचारलो कालच्या एसेंब्लीन, आनी सीएमान ताका उत्तर दिल्लें की जी देवळां जावं कितें घरां लिजान येता ती सगळी आमी काडटले म्हणून, पण टील डेट मेरेन पंचायती कडेन काय येवंक ना आनी आमच्या कडेन काय कोणी म्हणून आमी आयज ग्रामसभेन तो प्रश्न काडला की आमचे जो आमचे जे प्रश्न आसा हे सॉल्व जाल्या शिवाय जो पर्यंत सॉल्व जायना तो पर्यंत मायन सुरू करूंक दिवपाची ना म्हणून। आणि हे आयज आमी फर्म डिसिजन घेतला, आणि जर मायन जर सुरू केली जाल्यार आमी ती बंद करतले वचून। तेन्ना आमच्या सरकारा कडेन विनंती आहा, आमचे जे प्रश्न जे असेंब्लीन तुमच्या आमच्या आमदारान मांडलेले ते बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करचे, आणि जे आमचे शेता संबंधी किंवा कुंदाचे जे कितें प्रश्न कंपनी कडेन आसा ते कंपनी कडेन ऑलरेडी आमी मांडलेले आसा, पण ते अजून मेरेन ते कंपनीन कांय हांगासर लक्ष दिवन आनी सॉल्वय करूंक। लेकान कंपनीन आपले पिठाचे उदक हाडून पायपलायन करून ते आमच्या लेकान सोडलेले आसा, आणि पावसान सगळे जे सिल्ड आसा ते सगळे सिल्ड आमच्या लेकान येता, आणि लेक आयज ते कंप्लिटली भरलेले आसात मातयेन। म्हणून आमी पंचायतीक ग्रामसभेन रिक्वेस्ट केल्लो की कंपनीक तुमी लेटर करा आणि सायड इन्स्पेक्शन घ्या। आता हांव ग्रामसभेक उलयल्लो आहा सरपंचा कडेन की आमचो जो तांबडो रस्तो आसा पळय, आमची सगळीं बायल भुरगीं कामां वचून येतात, ते सगळे भायले लोक येतात हांगा, व्हडले व्हडले गाडयो बायक करतात, कार घेवन बसतात, बाटले घेवन बसतात, सगळे हांवें पळयल्ले आहा। आमकां येवंक थंयच्यान भंय दिसता। आमी आतां हेचेर एक्शन हे पोलिसान तरी घेवपाचें ना ग्रामपंचायत तरी घेवपाचें अशी म्हाजी एक मागणी आहा। केप्यां आवेडे पंचायतीच्या ग्रामसभेत एंड्युको इंडस्ट्रीच्या खाजगी जाग्यात लायटीची लायन ओडपाक रस्तो खणपाच्या प्रकरणात नोटीस काडपाचो थाराव घेतलो। सगळ्यो साधन सुविधा चालीक लावन कोयरावेलो कर घेवपाचें थारलां। हे विशयाचेरूय भासाभास जाली। ग्रामसभेक पंचाची उणी उपस्थितीचेर लोकांनी नाराजी उक्तायल्या। टेक्निकल
रिंग आसता पळय एक दोन तीन ती सोडी सोडली न्हू फोट तांचो ऑथॉरिटी ती पळयला तेजें इंजाला ये लेटर केला तुम्ही एक लेटर केला ते लेडीज आनी भुरगीं हेका वपाचें आनी पंचायतीचो ऑब्जेक्शन आहा आम्ही काल एक तयार केला डब्ल्यूआरटीचे सो हांवें कितें केला नोटीस धाडया तेजो एक आमच्या गांवाक एक प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाक ऑलरेडी लोकांचो पयली ओपोज आसा मॅटर सबसिडायज कोर्टान आसा गव्हर्मेंटान इलेक्ट्रीक केबल घालपाचो गांवाक विलेज डेव्हलपमेंटा अंडर करपाक घेतलो बरो प्रोजेक्ट आसा पूण जो मॅटर सबसिडायज मॅटर आसा तो एक मनीस आसा की प्रायवेट प्रॉपर्टींतल्यान केबल डिगींग करून घालपाक सोदतालो सो ते कांय विलेजर्सान तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलां आनी तें बंद उडयलां. सेकंड थिंग म्हणटे आमी एक नोटीस केला की पंचायत ग्रामसभा जेन्ना मिटींग आपयता तेन्ना कसली मिटींग आपयता तेन्ना लोकय उरना लोक उरना ते उरना तेतून आनीक नोटीस जाला की मेंबरूय उरना पंच मेंबरूय उरना म्हणजे पंच तुमी निवडून येता ह्या गांवच्या कामा खातीर गांवांत दरगत करपा खातीर घराडेन बसपाक न्हू खुबशे पंचायत न्हू हें आमी रिकॉर्ड केलें म्हणलें पयले तेतून थोडे पंच उरना सो तो एक आमी डिस्कस केलें की परत अशें जावपा जायना की तुमी तुमकां लोक गांवा खातीर निवडून दिता तुमी येवपा जाय पंचायतीक प्रेजन्स रावपा जाय कितें आसूं तें. पंचायती एक लेटर दिलें कितें म्हणून आमकां प्रेझेंट स्टेटूस आतां आदिनकोट डिस्टिलरी इलिगल कोटा आसा आनी ते सबसिडाय आसतना हे एज पर पंचायत रिपोर्ट बिल्डींग किंवा शीट ऑलमोस्ट कंप्लीटेड. हेच नंतर हांवें क्वेश्चन केलें पंचायती की तुमी कितें एक्शन घेतला बसत आसतना ते म्हणटा आमी एडिशनल कोर्टाक थ्रू एडवोकेट तो रिपोर्ट पंचनामा केल्लो तो धाडला सो तेच नंतर आतां कितें जालें तें आमकां अजून कांय खबर कितें आसा त्या ठिकाणी रेडिंको म्हणटाणे डिस्टलरीज म्हणटाणे थंय एक ट्रान्सफॉर्मर बसयला आनी तो रोड कटींग करून थंयच्यान 11 kV लायन व्हरपाक सोदता ती कमर्शियल डॉमेस्टीक लायन तेजी तो कमर्शियल लायन व्हरपाक सोदता जाल्यार त्या लोकांक थंयच्या हेतूंतल्यान कटींग करपाक ऑब्जेक्शन आहा आमगे प्रायवेट प्रॉपर्टी त्या म्हणून आमगे प्रॉपर्टींतल्यान वरनाकात सेकेंड हँड आमगे पंचायतीने कसले एनओसी घेतल्यान गार्बेज टॅक्सान कशें आमी गार्बेज टॅक्स कलेक्ट करना ते लोक कितें म्हणटात 6.5 गार्बेज कलेक्ट करनाका गार्बेज कलेक्ट 8 आसा आमकां. सेकेंड आमी इलेक्ट्रिसिटी स्ट्रीट लायट जे बील चार्ज करता पळय तेन्ना ते लोकांनी करता आनी पंचायत हेडनी करता म्हणल्यार आतां आमी पंचायत आमी ऑफ करपा तें आमी ते लोकांनी हांगा हें घेवपा ना इलेक्ट्रिसिटी टॅक्स घेवपा ना तेजे वाटे आमी गार्बेज टॅक्स घेवता बारीकशें. मुखेल रस्त्याचेर तशेंच दर्यादेग वाठारांत नो पार्किंग झोनांत गाडयो पार्क करतल्यांचेर कारवाय करतले असो थाराव आयतारा जाल्ल्या मोरजेच्या ग्रामसभेत पास जालो. तशेंच रस्त्या कुशीक लायिल्ले हॉटेल्साचे बोर्ड काडपा खातीर 15 दिसांची मुजत दिल्या. मोरजे जाल्ले ह्या ग्रामसभेक मोरजेचो जिल्लो पंचायतीचो वांगडी सतीश शेटगांवकर हाजीर आशिल्लो. जिल्लो पंचायत निधींतल्यान जावपी उदरगतीच्या कामांचेर ह्या ग्रामसभेत चर्चा जाली. आयज मोरजेची ग्रामसभा सरपंच मुकेश गडेकर हांच्या मुखेलपणा खाला जाली आणि ह्या वेळार मोरजी गांवचे जिल्हा पंचायत सदस्य सतीश शेटगांवकर ह्या ग्रामसभेक उपस्थित असले. सुरवातीक जिल्हा पंचायत सदस्य सतीश शेटगांवकर हांणी मोरजी पंचायत मंडळाक आणि थळाव्या नागरिकांक आव्हान करताना सांगले की जिल्हा पंचायत निधींतल्यान जर आपणाक विकास करपाचो आसा त्या नजरेतून लोकांनी विकासाची कामां आपले कडेन दिवची. वर्साक 35 लाख रुपयेचो निधी जिल्हा पंचायत निधी कडल्यान उपलब्ध जाता आणि तो आपूण टप्प्याटप्प्यान गांवच्या विकासा खातीर वाटप करतलो आणि विकासाची कामां यादी दिवची अशें तांणी ग्रामस्थांक उलो मारला. ह्या ग्रामसभेन जे पार्किंग नो पार्किंग झोन आसा रस्त्याच्या मुखार त्या पद्धतीन जे पार्किंग करता तांचेर कारवाई करची. बेकायदेशीर ज्या पद्धतीने होल्डिंग बोर्ड व्हडले लायतात कटआउट लायतात तांकां कसल्याच प्रकारचो परवानो नसता तांचेर कारवाई करची आणि ह्या प्रश्नाचेर जाप दिताना थळावे सरपंच मुकेश गडेकर हांणी सांगले की 15 दिसाच्या भितर हांचेर कारवाय जातली. तेच भशेन
गावात कितली बेकायदेशीर बांदकामां आसा आनी त्या बांदकामा कडल्यान पंचायतीक कितल्या प्रकारचो निधी मिळता हाचेरय भासाभास जाली, चर्चा जाली आणि सविस्तर माहिती सरपंचान दिता आसतनाच काही नागरिकांनी उलट प्रश्न विचारून जर बेकायदेशीर बांदकामां आसा त्याच्या कडल्यान जर पंचायतीक कसल्याच प्रकारचो टॅक्स मेळना तर तांचेर कसल्या प्रकारची कारवाई करतले अशी जाब विचारली. त्या उपरांत आमी तज्ञां कडल्यान मार्गदर्शन घेवन पुढील कारवाई करतली. गांवान मोठ्या प्रमाणात भडकी जनावरां, भडकी कुत्री आसा ताचेरय कारवाई करतले अशे वेगवेगळ्यो ठराव ह्या ग्रामसभेत मांडला. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. आयतारा ताळगांव पंचायतीची निमणी ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत 2024-25च्या अर्थसंकल्पा सयत विंगड विशयाचेर चर्चा जाली. पणजे स्मार्ट सिटी जाले उपरांत लोकल बशी बंद करपाच्या विशयाचेर थळाव्या बस धनियांनी प्रश्न उपरासलो. ताळगांव ग्रामपंचायतीत चालू आशिल्ल्या बेकायदेशीर दोंगर कापणी आनी बांदकामाचो प्रश्न सेसील रॉड्रिगीज हिणें काडलो. ग्रामसभेत मांडिल्ल्या सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो पंचायत मंडळान दिल्या अशें ताळगांवच्या सरपंचाचें म्हणणें आसा. आयचे पटीकेत आमचे मेन हेतू आसलो तो बजेट कित्याक बजेट आमकां मातशें फुडें पडक लागल्या उपरांत आमकां बजेट पास करूंक ना म्हणून आमी हो आतां बजेट पास केला 2 म्हयने फुडें. सो ते लोकांनी ताजें सजेशन दिलें कितें दिलें आनी ते आमी आनी ते डेवलपमेंट तो सेवेज आतां तुमी आमच्या कडेन बाबान सांगलेलो सेवेज जे प्लॅनिंग कशें आसा ही इज फॉलोईंग अप विथ मॅडम यू नो each and every डेवलपमेंट पण ताणें सगळे डेवलपमेंटाचेर सांगलेलें आसा कशें आमी डेवलपमेंट सर्वीस करता इवन द हेल्थाचे सगळे इश्यू क्लियर केल्ले आसा आमचे. You know, the work that this punch members have done for the last 5 years, there has been hill cutting happening, illegal activities. आजूनपासून 2002 ऑगस्टान एक ॲप्लिकेशन दिलेले अजूनपासून जॉईंट इन्स्पेक्शन करूंक ना. आय आस्क फॉर अ जॉईंट इन्स्पेक्शन. सो दिस इज समथींग टू बी लुक्ड ऑन टू. लायक हू आर दे सेफगार्डींग? आमकां आमचे तालिगांव सांबाळपाक जाय म्हणून आमी फुडें सरता. आमकां काय पडोंक ना बाबा म्हाजे सायडीक कितें जाता. तालिगांवचें कितें हिल कटिंग, यू नो, इलिगल स्ट्रक्चर्स, जे कोण पयशेकार आहा ते बांदतात आनी जे कोण धाकटे आहा ते तांकां सांगता बंद कर म्हणून. सो यू आर डुईंग अ डिफरन्सिएशन एंड दिस इलिगल एक्टिविटी शुड नॉट हॅपन. सो वी हॅव रेज्ड अप आवर कन्सर्न एंड स्ट्रे कॅटल नाजाल्यार आमचे पावंड आहा 3-4 वर्सां जालीं आमी सांगता बाबा पावंड आहा 50 lakhs ऑल्सो बजेटान घातलेले 2022 आमी रेज केला ते अजून पासून तुम्ही 5-5 लाख एवरी इयर काडटा कित्याक? दोन्ही बसी वयता न्हू तुमी न्ही बसी घाला पूण आमच्या बसी कित्याक बंद करता? तो तुम्ही करूंकच जायना. यू कांट पास दॅट नोटिफिकेशन दॅट इज कंप्लिटली इलिगल अँड अगेन्स्ट द लॉ. यू कांट जस्ट से सडनली वन डे दॅट तेणी बसी रजिस्टर केल्या, टॅक्स भरता, लायसन्स भरता, सगळे लिगल आहा. कितें कितें कोणाचे पुस्तार आनी कोहली बुनियादार ते म्हणटा की बसी बंद करा म्हणून स्मार्ट सिटी जाता. दिस इज एब्सोल्युटली रिडिक्युलस. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर.